भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 190 2 दिसाची ही बासोणी कीर्तन 121:7 म्हणटा. कीर्तन 121 ओळी 7 म्हणटा की सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. हे वर्ते उता जावन आसा प्रत्येक तरान आयचे साम 121:7 म्हणटा की सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. वर्स 8 म्हणटा की तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदां काळ. तूं भायर वता आसतना तूं भितर येता आसतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदां काळ. आतां आनी सदां काळ. आज हे बसोवन दिल्ल्या देवाक आमी अर्घा दिवंक जाय. मोगाचे न्हू तुमचो दीस जावंक जाय आयचो आशिर्वाद आसो. तुमचो दीस जावंक जाय बेसांव आसो. तुमचो दीस जावंक जाय कृपेन भरलेलो. तुमचो दीस जावंक जाय सोम्या ते बोलवून जावन रावलेलो दीस तुमचो जावंक जाय. त्या खातीर सकाळी थावनच देवाच्या उतरां तो दीस आराम करया. प्रत्येक साम 121:1 पळयलें आमकां म्हणटा की पर्वताचेर हांवें म्हजे दोळे उबारले. खंय जावन येता म्हजो आदार. खंय जावन येता म्हजो आदार. आज जायते मनशा कडेन आमी आदार सोदला जावं फुरो. आयच्या दिसा शुक्राच्या दिसा कोणूय तुज्या आदारा पावता म्हणला जावं फुरो जाल्यार तो वेळार पावना जावं फुरो. तुका आदार दिता म्हणलो व्यक्ती आज येना जावं फुरो जाल्यार देव तुज्या आदाराक आसा. त्याती आज सकाळच्या वेळा ताचो आदार अशें सोदून घेवंक जाय. आमी पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंय जावन येता म्हजो आदार. कित्याक सर्वेस्परांतून येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सर्ग आनी संवसार रचल्या देवतावन आमकां आदार येता शिवाय रचण्याद्वारे न्ही. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर रचल्या रचनाराक आमी आराधन करूंक जाय. रचल्या रचनाराक उलो मारूंक जाय. रचल्या रचनाराक हे सकाळच्या वेळा आज तेजे सांगात आमी बोलवूं जावंक जाय. आमचो तो रचनार. आमी सगळे संवसारांतली मनशां वस्तू सगळी रचनार आमचो देव जावन आसा. त्या खातीर म्हणटा की सर्वेस्परांतून येता म्हजो आदार. ताणेंच रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय आयच्या दिसा निसरोंक दिवचो ना. जो तुका राखता
तो निदाना तुका राखसो देव रातचे निदाना दिसाक तो झेम काडिना दिसाक तो झेम काडिना कित्याक तितलो तुजो तो मोग करते आसा तितले आज व्हडा उर्बेन तुज्या लागीं तो एकवटून आसा ताची नदर तुज्या दीस आनी रात लायलेली आसा तुवें ताचेर नदर लावूं न्हय जावं फुरो तूं ताच्या सांगात रावूंक न्हय जावं फुरो तूं ताचे थंय विंगड गेले जावं फुरो ताची नदर तुजेर दीस आनी रात ताणें लायलेली आसा दीस आनी रात लायलेली आसा म्हज्या मोगाचे न्हू ही सकाळीच्या मागण्या आराम करता आसतना प्रत्येक तर आमी देवाक अर्घा दिवया देवाक स्तुती करया आनी देवाक वाकणया एक मिनटाक आमचे दोळे धांपया उडास करा काल कसो आमचो दीस गेलो कशें म्हज्या देवान म्हाका राखलें म्हज्या रस्त्यार रचनार कसो म्हज्या सांगाता तो रावलो कशें म्हज्या कुमक्याक आयलो सगळो संवसाराचो रचना तो जावन आसा एक किरकोळ मनशाक म्हाका आदार दिवंक कसो म्हज्या सांगा तो रावलो म्हणून एक नियाळ करून त्या देवाक अर्घ दिवन म्हणया बापा तुका समी अर्घ दिता हांव बापा तुका वाकणटा हांव तुका दिनवासता हांव तुका होगोळसिता कित्याक तूं आमचो रचनार बापा तुवें आमकां रचताय बापा मेट्टा आमकां तूं राखून आसाय बापा सगळ्या वायटा विघ्नांतावन आमकां तूं सांबाळना आसाय तुज्या अपरमीत आनी अगणीत मोगा खातीर काळजांतावन आमी तुका अर्घ दिता वाकणटा आनी दिनवासता मोगाचे न्हू एक घडीत एक टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरतां प्रत्येक तरान भायल्या गांवांत युरोपांत एक भुरगें शिकोवंक गेले आनी प्रत्येक तरान शिकोवंक गेल्ल्या वेळार ताच्या स्टडी करताले तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आनी कामाच्या समस्याक ते काम करनासता कित्याक म्हळ्यार जायते पयशे तेणें भरले दुबळ्या कुटुंबाचे भुरगे जावन आसा आनी ह्या भुरग्याच्या जिवितांत सदांच कुटुंबाची रटावळी हिराराय बेसाराय आसतात काय हे भुरगे एकेच पडी डावन जाले आनी कांव जेवंक सुरू जाले कितें जालें म्हण कळीत ना खंयची स्टडी तेच्या मायंडाक वचनातली आनी सदां मागणी करचे भुरगे फाटल्या वर्सांत कितले फाटल्या 2-2.5 वर्सांत ह्या मागण्यांत ते भाग घेवन आसा आनी मागण्यांत ते बळवंत आसते कुटाम हे भुरगे चंचल जाले देदस्पर जाले डिप्रेशन वचूंक सुरू जाले आनी सुमार 5 म्हयन्या पयले ते कोणें म्हजो नंबर दिलो फोन करूंक लागले ब्रदर हांव डिप्रेशनान वयता आसा कित्याक सदांच तुवें मागणी आयकता देवाचें तर वाचता देवाचें तर सदांच अनुभव करता जाल्यार म्हज्या मतीन समाधान ना म्हाका ह्या पटी म्हणलां गी जर तूं मुखार वचना जाल्यार शिकपाक अस्कात जाल्ले वयत जाल्यार तुज्या आमच्यान कांयच करूंक जायना घरा भोवमारते आसा शीक आमी इतले पयशे दिला तूं ध्यान दी तुवें शिकपाचेर म्हजी मत स्टक जाला म्हाका कितें करचें कळीत ना हांव कांगाल जाला म्हाका मुखार वचूंक जायना हांव इतलेंच कांयच भियेनाका तुजो आदार तुजो देव जावन आसा तुजो रचना तुजो देव जावन आसा रिपेंडन्स कर आयच्या दिसा पश्चाताप कर जेजूक सुमयेन सोडून स्विकार कर त्या सुमये सुद्दां बळवून सावरव आज ताची पदवीधर सकतच तुजी सकत जावंक जाय तुजी सकत जावंक जाय ताची पदवीधर सकत तुवें अनुभव करूंक जाय आयच्या दिसा सदांच माग सकाळी उठल्या साम 121 वर्स 1 नातून प्रत्येक तरान 8 मनशां दिमी घालून हात वयर रे माग म्हज्या मोगाचेर हर एक तेणें मागूंक सुरू केलें सुमया तूं म्हजो आदार तुवें सर्ग आनी संवसार रचलाय आनी तूं म्हाका आदार दितलो देव जावन आसाय कित्याक म्हळ्यार म्हाका आदार तुजे तन मात्र येता कित्याक तुवें सर्ग आनी संवसार रचले ह्या गांवांत म्हाका तुवें पावयलें म्हाका उदरगते पावयता म्हणलें तुवें धन्या हांव वचकात जाल्यार हांव सांपडली म्हाका तूं वाट दाखय रडोन मागूंक सुरू केलें म्हज्या मोगाचें न्हू एक दीस राती कॉलेजींतल्यान येवन कामांतल्यान येवन पुरासाण जावन ते दिमीगार मागूंक सुरू केलें हे दिमीगार मागता आसतना दैवीक सकत कितें अनुभव थंड वारें ते जिवितांत वाळून येयलो अनुभव भोगलो सगळ्या आंग शिरशिरूंक लागलें दोळांत दुकां गळोवंक लागली दोळांत दुकां गळोवंक दोळांत इतली दुकां गळ्ळी की कोणी ताका आपडलो अनुभव भोगलो आनी ते म्हणटा की देवान कितें ब्लॉक्स जाल्ली म्हज्या मतींतली वस्त खण्ण भायर घाली एक जाणवायन हांव बरली जाणवायन ब्रदर देवान म्हजे मागणे आयकले फाटलेचे एग्जामीन सगळ्यांत फेल आसली सगळ्यांत देवान उंचल्या मट्टाचे मार्क्स दिवन इतल्या बऱ्या रितीन म्हाका शिकोवंक मत दिली की हांव खंयच्याय रिती चिंतूंक शकना म्हजो देव मोगाळ म्हजो देव दयाळ ब्रदर हर एक फ्रायडे उपास करता संवसारांतल्या जण एकले तरी मागता आतां हर एक घडी हर एक वेळ हांव म्हज्या सुम्या थंय एक जावन आसा उठता बसता येता वेता सुम्या शिवाय खंयच्याय मनशाच्या कॉन्टेक्ट ना कित्याक म्हजो सुमी कित्याक म्हळ्यार हांव सांपोण पडचेर आसल्या परिस्थितीन म्हज्या सुम्यान म्हाका उखल्लें म्हज्या सुम्यान म्हाका उखल्लें आज म्हज्या मोगाचें न्हू देवाची उतार आमकां
भोव आपूर बायल म्हणटा की कित्याक भोव आपूर बायल म्हणटा की आयचे दिसा देवाची उतर आमकां जण एकला पळा लूक चॅप्टर 12 वर्स 7 पळा लूक चॅप्टर 12 वर्स 7 वय तुमच्या माथ्याचे केस देखून सकट मेसून दवरला देखून तुम्ही भियानाका जायत्या गिरबुच्या प्रास चड मोलादीक तुम्ही संवसा तुमचे एक एक माथ्याचे केस देवान आज लेखन दवरला जावं फुरो म्हणजे चिंतूंक जायना आमच्या कितले केस आमचे पडून वता म्हणल्यार अर्थ की तूं तुजेर हर एक घडी देवाची नदर आसा म्हळ्यार देव केस लेख करते बसता म्हणलो अर्थ नाही जावं फुरो जाल्यार म्हज्या मगच्यान उतार अशें आसा की हर एक घडी हर एक क्षण म्हणल्यार बरी देवाची नदर तुजेर आसा म्हळ्यार देवाच्या दोळ्या मग तूं एक मोलादीक ह्या खातीर म्हज्या मगच्यान आमी प्रत्येक तरान हे संवसाराची साल आमी आदारूंक नजो त्या खातीर म्हणटा की आमकां कॉलेस्कराच्या पत्रांत 23 ओळी 1 कॉलेशियन चॅप्टर 3 वर्स 1 संवसाराच्या पुस्तलोवण्याक आनी संवसाराच्या सक्तेक आमी वळाक जावन नसो त्या म्हणटा की क्रिस्त सांगता जर तुमी जिवंत जाल्यार तर सर्गीची वस्तू तुमी अत्रेगा क्रिस्ता थंय तुमी जिवंत जाल्यार तर सर्गीच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा सर्गीची वस्तू अत्रेगा ही भुरग्यां म्हणा लागले की हांवें मागूंक रडोंक सुरू केलें रडता आसतना देवान म्हजी दोळ्यांतली दुकां पसूंक हे दैवीक सत्तेक म्हजे धाडले ब्लॉक्स जाल्ली म्हजी मोत उक्ते जाली ब्रदर हांव वेता आसतना मागणें करतली देस करतली देवाची उतर जायती रिपीट करतली म्हज्या मोतींत वचनातले कित्याक म्हणल्यार राटावळ्यो म्हज्या मोती इतली आसली की शिकाप म्हज्या मोतींत वचनातले कांयच म्हज्या मोतींत वचनातले ज्या दिसा हांवें निजाद देवाचो अनुभव केलो त्या दिसान उपास करता मागणें करता सोम्या सांगता हांव वेळ खर्च करते आसा आज म्हाका भोगता की म्हजें काम स्मूथ जाते आसा म्हजें शिकप स्मूथ जाते आसा हर एकान देव म्हज्या सांगात रावून म्हाका सांगात पावण दिता म्हणलो अनुभव हांव कामाक वता आसतना म्हजी जेजू लागीं उलयता आसा म्हजी जेजूक म्हणटा जेजू ये म्हज्या सांगाता हांव तूं म्हजो इश्ट न्ही की आमी सांगात या ते म्हज्या मोगाचे तेजे टेस्टिमनी म्हणटा आसतना दोळ्यांत दुखांक रडटले ब्रदर ह्या म्हज्या जेजूचो अनुभव म्हाका मेळ्ळा त्या खातीर म्हज्या मग जेजू म्हणल्या त्या क्षणी जेजूचो अनुभव लागशिल्ल्यान आमी करूंक जाय जावं फुरो 50-100 वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करता जावं फुरो कितले मागणें करता जावं फुरो जर आमकां लागशिल्ल्यान जेजूचो अनुभव आसा की हांव फाटल्या दिसा कंटिन्यू राती मागणें करता म्हळ्यार 4-4:30 होल नायट 4-4:30 वरां मागणें करून आसता हांव थोडी वर्ड ऑफ गॉड वाचता आसतना म्हज्या दोळ्यांत दुखां भायर सरता आसा म्हळ्यार देव परचेचो कितलो मोग करता आज ताच्या मोगांत रावंक जाय म्हणजे थोडो वेळ अर्थ वर सोम्या सांगता बोस ताच्या मोगाचो अनुभव कर न्ही उठला सुटल्या कश्ट येयले प्रॉब्लम्स येयले दूख येयले बेजार येयले पॅटिशनां बरयता रावचे वर्ड ऑफ गॉड दी म्हणते न्ही म्हज्या मोगाचे वर्ड ऑफ गॉड बरें पॅटिशनां बरें ताच्यान की वर्थ त्या रितीन लागशिल्लो संबंध तुजे फ्रेंड जाल्यार तुवें जेजूला ह्या आसूंक जाय लागशिल्लो संबंध तुज्या सोडवंदर जेजूला ह्या आसूंक जाय म्हज्या मोगाचे न्हू त्या दला तुजे काळजाचे सगळे अत्रेक तो बागयता त्या खातीर म्हणटा की देवाची उतर साम 127 वर्स 2 आय थिंक म्हणटा की देवाची उतर त्या सुवातेर सकाळी हांव रात मनशां तूं घाम गळयताय व्यर्थ सगळे देव सगळे आपल्या भुरग्यांक न्हिदेन दिवंक शकता सकाळी उठतय वेग्गी उठतय च्या पेते धांवतय कामाक त्या मागीर आनी कितें करतय राती पुरासणेन येते आनी म्हणटा की देवाची उतर सकाळी हांव सांज मनशे तूं घाम गळयते हे सगळे व्यर्थ बट देव आपल्या भुरग्यांक न्हिदें दिवंक शकता त्या जुजाच्या जिवितांत पळया सगळे सोपान म्हणल्यार बरी इजिप्टाचो कारबारी जावंक पावलो म्हळ्यार अर्थ काम करनासतना घरा बसा म्हण न्ही अर्थ हो जावन आसा म्हणजे हर एक कडेन तुजें काळीज जेजूच्या मोगाले होंदवून आसूंक जाय जुजेचें काळीज देवाच्या मोगा लागीं एक जावन आसते सगळ्या जिविताच्या पयना देव ताच्या सांगाता आसतो हो शुक्राचो दीस जावं दी तुमच्या जिवितांत आशिर्वाद आसो आनी बेसांव आसो आनी कृपे आसो कशें भुरग्यान जेजूचे सखत अनुभव करून जेजूच्या मोगांत संपूर्ण जेजूच्या मोगांत एक सखत तेणें अनुभव केली ती सखत ह्या शुक्रारा हांवें आनी तुवें तीच सखत अनुभव करूंक जाय आमेन प्रत्येक तरां गायनांत भाग घेवया आनी हांगाचे 2 टेस्टिमनी आपुरबायन आमी आयकुया म्हजो गोडी काय
असले कडे सोरो दिता म्हाका. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजें टेस्टामनी दिवंक आशेता आनी टेस्टामनी दिवंक घडये केल्ल्याक देवा कडेन बोगसाणें मागता. नोव्हेंबर 2022 म्हज्या नवऱ्याच्या आंगडीच्या विशयान दिल्लें प्रॉब्लम जाल्लें. आंगडीचो ओनर येवन बडें चड कर येयचें नातल्यार आंगड सोडीचें म्हणून सांगलो. म्हजो घोव मस्तो टेंशनार आहलो. हांवें त्याच घडयेंत फोन करून ब्रदरा कडेन सांगलें अशें जालां म्हणून. तेन्ना बायेन म्हाका एक वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें हांव आनी म्हजो घोव नवरो दोगांय रिपीट करून आहल्यो. आजा पडल्या बरें. तो 1-2 म्हयनो सोडून तो ओनर येवन सांगलो तुका आतांच खाली कर म्हणून हांव सांगना. तुका नवें आंगड मेळचें म्हणसर तूं अंतता येत मागीर तूं खाली करी येता म्हणून सांगलो. येदे फाटल्यान आजाप देवान म्हज्या जिवितान केल्ल्याक देवाक जावं आर्गां होपलाप स्तुती. दुसरी टेस्टामनी जावन आसा म्हजें आधार कार्ड रिन्यूवलाक घाल्लें. रिन्यूवलाक घालून सुमार 5-6 म्हयनो जाल्यार म्हाका येवं नातलें. कॉल कर म्हणटालीं जाल्यार येता म्हणून सांगून आहलें. सुटल्यार म्हाका येवं नातलें. पूण एक दीस हांवें आजा खातीर हांवें पिटिशन घाल्ली. वर्ड ऑफ गॉड मेळिल्लें म्हाका. हांवें तें रिपीट करून आहली. वर्ड ऑफ गॉड काणून 2 दिसांत म्हाका मॅसेज येयलें तुजें आधार कार्ड डिलिव्हरी जालां 2 दिसांत येवन तुका पावता म्हणून म्हाका मॅसेज येयलें. देवान म्हजें मागणें आयकून म्हजें आधार कार्ड म्हज्या हाताक मेळचे बरें फावो केल्ल्याक देवाक जावं आर्गां स्तुती होपलाप. हालेलुया हालेलुया. 5 पासून आम्ही जाणले उसारया आणि 2 टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. Psalm chapter 10 verse 17. सर्वेस्परां दुबळ्या धाकट्याचे मागणे तूं आयकताय. तांच्या काळजाक तूं बळ दिताय. तांकां तूं कान दिताय. Psalm chapter 16 verse 5. सर्वेस्परां तुंच मुझे दायज. तुंच मुझे पात्र. तुझ्या हातांत आसा मुझे अदृश्ट. Psalm chapter 17 verse 8. तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख. तुझ्या पाकड्याच्या सावळेन म्हाका लिपय. Psalm chapter 31 verse 24. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो धैर्य घेया आनी थीर रावा. Psalm chapter 16 verse 8. सर्वेस्परां सदांच म्हज्या दोळ्यां मुखार दवरता. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच आलसो ना. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव विनिता. हांव इज्रायलतावन. हांव इज्रायला येवंक मस्त ट्राय करनासतलें. हांव बऱ्या तरान इज्रायला येवन पावलें आनी बरें काम म्हाका पावो केल्ल्या देवाक अर्गां दिता. आय लव यू जिजस. थँक यू. प्रेज द लॉर्ड. अर्गां तुका जेजू, होगलाक तुका जेजू, मान तुका जेजू आनी महिमा तुका जेजू. हांव उडपीतावन उलयतां. म्हज्या जिणेंत जाल्ल्या आजापा विशीं हांव सांगूंक आशेतां. हांव काजार जावन 1 वर्स जाल्यारी म्हाका भुरग्यांचें दिलें नातलें. उपरांत ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें रिपीट करून 2 वरांच्या मागण्यार पयस सक्रामेंता मुखार मागतलीं. आज हांव 8 म्हयन्याची गुरवार आसा आनी स्कॅनिंगांत आमकां ट्विन भुरगीं आसा म्हूण कळून आयला. तशेंच 5th म्हयन्याच्या एनॉमली स्कॅनांत एक भुरगें म्हजें वीक आसा म्हूण डॉक्टरान सांगलें. एकच आर्टरी आसा आनी एक किडनी मात्र दिसता आनी एक किडनी दिसना म्हूण डॉक्टरान सांगलें. आमकां डॉक्टरान तशें सांगतना मस्त खंत जाली. ताची ग्रोथ एबनॉर्मल आसूंक पुरो म्हूण सांगतना आमकां मस्त खंत जाली. पूण कितेंय जावं म्हूण 3 वरांच्या सक्रामेंतांत म्हजें वीक आसलेल्या भुरग्यां खातीर रडोवन मागतलीं आनी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासलीं. कित्याक तूं शतमनशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण. तशेंच केदाळाय मागणे करून स्कॅनिंगाक वेतलीं. नेक्स्ट टायम वेताना डॉक्टरान सांगलें वय एक आर्टरी आसा, किडनी एकच दिसता, पूण भुरग्याची ग्रोथ पळयतना भुरगें नॉर्मल आसा. ताची वडावळ सारकी आसा म्हणलें. आमकां हें आयकून मस्त खुशी जाली. आतां म्हज्या भुरग्याची ग्रोथ नॉर्मल आसा. त्या देखून हांव धन्या देवाक पयल्यान पयलें अर्गां दितां. ताणें म्हजो हात सोडूंक ना. तशेंच म्हजें गुरवारपण आनी बाळतेरपण बऱ्या रितीन जावंक देव म्हाका आदार दितलोच म्हूण खंडीत येता. तशेंच उपकार भावुरता ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाचो. देवाच्या उतराची खरी वळख दिल्ल्या तुमकां देवाची विस्नार आशिर्वादां मागता
आनी की चड आनी चड तुमची सुवार्ता संवसारभर प्रसारून दी. प्रेज द लॉर्ड. आलेलुया आलेलुया. एक घडीभर म्हज्या मोगाचें न्हू म्हजे सांगाता मागण्या काय भाग घेवया. सांगाता म्हणाल माग्या हात तुमचे उक्ते दवरा दोळे कडी धापा. आयचो दीस तुवें कसो खर्च करूंक जाय. तुका रसल्या रसनाराच्या सांगाता रावूंक जाय. ताचो ताळो आयकायच्या दिसा वायट देवा थावन येना, बरें देवा येता. झगडे झूज अनिस्कळपण पसडपण वायट गर्व हांकार हे देवसाराचे प्रतिफळ जावन आसा. देवाची प्रतिफळ जो आसा माया मोग आशिर्वादा बेसामा बरेंपण. त्या खातीर रसल्या देवा सांगता आज राव रसलो तुजो रसनार तुजो पांय निसरोंक दिनाशें तुका राखतलो आनी सांबाळटलो. तूं भायर वेता आसतना तूं भितर येता आसतना तुजो देव तुका राखतलो. जावं फुरो तुज्या गांवांत कितले झूज चलते आसा झगडी असमाधान येराले तूं भियोन आसाय ताच्या मदें देव तुका उखल धरतलो. आपल्या दोळ्याच्या बावले बरी तो तुका राखून व्हरतलो. त्या खातीर आज माग्या आमी प्रत्येक तरान सगळ्या राष्ट्रा खातीर देशा खातीर माग्या. दुनिया उसांबळ जाली राष्ट्रां झगडी झूज मनोवेद थंड अस्कतकाय असमाधान गर्व प्रत्येक तरान आपलेच म्हणजे जिद्दन असल्या सगळ्या राष्ट्राक समाधान लाभय सुम्या. तांचे भितर उसांबळाय तांची अस्कतकाय तांची उण्यापण काड सुम्या. तूं तांचो देव जावन राव सुम्या. समाधान तुजे तर मात्र ते दिता जेजू. तुवें मात्र समाधान आज तुज्या परजे दिवंक शकताय सुम्या. आज मागता सुम्या राष्ट्र आदले ते आसात. राष्ट्र जिद्दन बसला. दुनिया आज तुज्या भुरग्यांची काकूत दयाळ दिसताय आशिर्वादीत कर म्हणून आमी तुज्या लागीं परत मागता आसतना आज आमचे कितल्या लोकांनी माग म्हणला. कोणाचें ऑपरेशन आसा, आयसीयूंत आसा, व्हेंटिलेटर आसा, मरणचितण आसा, लास्ट स्टेजीर आसा. आज झुजात वर कितले लोक घायला. आज कितले रगत वळून येते आसा. कितल्या घरांनी दूख रडणे असमाधान सुम्या थंय समाधान लाभय म्हणून तुज्या लागीं आमी परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर मागा सगळ्या संवसारा खातीर थंय आज कश्ट दूख इरारे वाडून आसा. ताजे पयले आमच्याच कुटुंबांत म्हज्या मोगाचें न्हू झगडी झुजा चालू आसा. माग्या जण एकल्या खातीर मागा. अर्दे वर कोणाकी विनवणेक 26 वरां राती जावं फुरो 3 तावन 3:30 जावं फुरो 2:30 तावन 3 खंयच्याय वेळा 26 अर्द वर तुमकां दिवंक जाता जाल्यार आज वॉट्सअप नंबराचेर तुमी कॉन्टॅक्ट करा. हांगा तुमचें नांव आनी तुमचो वेळ दाखल करा. देव तुमकां आशिर्वादांनी बरोवन दी. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू आज शुक्रार जावं सद्यानपरां लायव्हाचे 3 तावच्या सगळ्या इस्रायलांत सगळ्या झुजा खातीर आनी मात्र न्ही सगळ्या राष्ट्रां खातीर आमी माग्या. त्या 3 तावन 4 मागण्यांत तुमच्या जण एकल्या गरजे वता खातीर विशेष आराधन त्या खातीर भाग्या 3 तावन 4 मागण्यांत. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू आज प्रत्येक तरान सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च पार्क सायट विक्रोली वेस्ट आज सांजे 7 वरां तावन दुसऱ्या दिसाची आमची रिट्रीट सुरू जातले. अर्गावाकणी शिकून आनी प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचें न्हू 7 वरां मिस जाल्ल्या तक्षण अर्गावाकणी शिकून विशेष आराधना भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर आनी तशेंच पिडेवंता खातीर गरजेवंता खातीर विशेष आराधना आसतलें. सुकाय नासतना येया. प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचें न्हू 21 तारीख आज 20 तारीख जावन आसा. 21 तारीख फाल्यां शनिवार एका दिसाची ज्ञान आश्रम आमचे आउटरीच आसा. सकाळीं 9 वरां तावन सांजे 4:30 वरां पर्यंत अर्गावाकणी शिकोण मिसाचें बलिदान आनी विशेष रितीन पवित्र सक्रामेंतचें आराधन. एंटायर टीम आमी त्या स्वता आसतले. इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश प्रत्येक तरान येया व्हडा संख्यान आनी सुमीचे सकत तुमी जण एकले अनुभव करा. आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे म्हज्या मोगाचें न्हू 27, 28, 29 आमची विनालय रेसिडेन्स रिट्रीट ही रिट्रीट पेकोणीची रिट्रीट. पेकोणी तुमकां गरज आसा. 3 दीस तुमी सांगात रावा. जेजू तुमकां पेकयतलो, जेजू तुमकां सोडयतलो, जेजू तुमकां सुटका लाभयतलो. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू 23, 24, 25 23, 24, 25 एक वर्ते कन्वेन्शन म्हणल्यार बरी वर्ते कन्वेन्शन इन्फंट जिजस श्रायन बिकारनाकट्टे बाळोग जेजूचे पुण्यक्षेत्र बिकारनाकट्टे त्या सुवातेर हे 3 दिसाचे विशेष मांडावळ सांपावलां रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले 3 दिसाची विशेष रिट्रीट येया व्हडा संख्यान हे कुटुंबां बरी सांगाता मेळया. त्या सुम्या आराधन करया. ताची पेकोवणी आमी जण एकले अनुभव करया. जावं फुरो आमी कश्टान आसां हातागाले काम जावना पिडेन आसां 3 दीस कुटुंबां बरी सांगाता मेळ हजारो लोक उलो मारता आसतना देव आमच्या मागण्याक कान दितलो. एकामेकाक सांगा
ह्या व्हडा संख्या. तशेंच म्हज्या मोगाचेर 30 तारीख ऑक्टोबरांत सोमाराच्या दिसा इंग्लीश प्रेगपणी मांडून हाडला सेंट अँटनी चर्च वकोला 7:30 ते 9 वरां पर्यंत विशेष आराधन त्या स्वता ट्रान्सलेट इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी हर एक दिसा माग्या. ह्या सगळ्या मांडवळे खातीर परतच्या टेस्टमनी आयकुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव मातिल्दा गोंया सावन उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आवडटा आनी देवान केल्ले सर उपकारा खातीर हांव देवाक दिन वाचून साक्षी दितां. म्हजी पयली साक्ष. म्हजी एक शेजानीन एक सुणो हाडलो. ते सुणो दीस रात भुकतालो आनी म्हाका खूब त्रास जाताले म्हाज्या घराक आनी म्हाका न्हीद पडनासली आनी हड्ड्यांक खूब दुखून येतालें. तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक सांगलें वर्ड ऑफ गॉड दी म्हूण मागलें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडून दिलें आनी तें वर्ड ऑफ गॉड हांवें रिपीट केलें आनी ओचोरिया म्हणल्यार त्या सुण्याक रेस्क्यू टीम घेवन गेली आनी म्हाका आतां बरी न्हीद पडटा आनी म्हज्या हड्ड्यांक दुखतालें तें बरें जालें. दुसरी साक्ष. म्हज्या भयणीच्या चेड्याक पांयाक कितें तरी मांस कशें जावन येयल्लें आनी ताका ऑपरेशन करूंक जाय म्हूण सांगलें. तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक मागणें घालें. तेन्ना म्हाका ब्रदर प्रकाशान एक देवाचें उतर बायबलांतलीं दिलीं. तें आमी रिपीट करून रावलीं आनी बरे तरेन ताचें ऑपरेशन जालें. तिसरी साक्ष म्हणल्यार म्हजे फ्रेंडाच्या भयणीक पांयाक भरपूर इन्फेक्शन जाल्लें कितें तरी बारीक गांव जावन आनी दोतोरान ताका सांगलें तेजें इन्फेक्शन इतलें चड चडल्यार ताच्या पांयाक कातरून ऑपरेशन करचें पडटलें म्हूण. पूण हांवें देवा कडेन मागून तीर्थ पावार दवरून ब्रदर प्रकाशाक परतून उलो मारलो आनी तेमी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. तेन्ना तें रिपीट करून रावलें आनी हांव तें आनी ताची भयण. तेन्ना अजाप आनी ओचोरिया म्हणल्यार तेजो पांय आतां निगूत बरो जालो आनी आतां तें चलोंक लागलें. हे सगळे बरेपणा खातीर दुनिया देवाक हांव आर्गां आनी वाखाणी दितां. ब्रदर प्रकाशाक आनी ताज्या टिमीक सगळें बरेपण आवडटा आनी अशेंच देवाची सगळीं भरपूर कर्तुबां तेमी देवाच्या पवित्र आत्म्यान फुडें व्हरूंक आनी देवाचे आशिर्वाद तेमचेर मागता आनी म्हजी उरलेलीं सगळीं मागणी देवाचे कृपेन आनी ब्रदर प्रकाशा कडेन मागून म्हजी सगळीं कामां जातलीं म्हूण हांव विस्वास दिवतां. देवाक आर्गां, बापाक आर्गां, पवित्र आत्म्याक आर्गां, जेजू क्रिस्ता सुरोंडराक आर्गां. थँक्यू ब्रदर प्रकाश एंड टीम. द लॉर्ड. हालेलुया. हांव धन्य देवाक आर्गां दिता तेणें म्हज्या जिणेंत केल्ल्या सर उपकारा खातीर. हांव 2 साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजी पयली साक्ष जावन आतां आसा म्हज्या पेशंटा विशयांत. म्हज्या पेशंटाक आफ्टर सर्जरी जाल्या मागीर अचानक म्हणल्यार बरी दोळ्यांची इन्फेक्शन स्टार्ट जालें. तशेंच इन्फेक्शना वरवीं इतलें सिवियर इन्फेक्शन जालें की ताच्या दोळ्यांची दिश्ट गेल्लें. ताका क्लियरली कांय दिसनासलें. दोळ्यांच्या मुखार हँड मुवमेंट्स मात जाताले. तशें हांवें ताचे खातीर 3 वरांच्या मागण्या टायमार सकाळीं सांजेच्या मागण्या टायमार देवा लागीं इतलेंच मागलें, जेजू ताच्या दोळ्यांक आपडून ताच्या दोळ्यांक जाल्ले प्रॉब्लेम तूं कंप्लीट हील कर जेजू. ताच्या दोळ्यांचें इन्फेक्शन वचून ताका ताजी दिश्ट पाटी दी म्हूण सांगून हांव कळनासतना तेंच हांव मागतालें जेजू लागीं. अचानक म्हणल्यार बरें लास्ट वीक कन्सल्टेशन आयिल्ल्या टायमार ताच्या दोळ्यांक आयिल्लें इन्फेक्शन कंप्लीट कांय जावं नासलें म्हणल्यार बरी क्लियर जालां. प्लस ताका दोळ्यांची दिश्ट पाटी मेळ्ळ्या. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. हांवें रिसंटली एग्जाम बरयली युरोप कंट्रीक वचूंक आनी हांव त्या एग्जामांत म्हज्या ड्रीम डेस्टिनेशनाक वेचे स्कोर म्हाका मेळ्ळ्यात. हे देवडे उपकार म्हज्या जिणेंत आनी म्हज्या पेशंटाच्या जिणेंत केल्ल्या धन्य देवाक हांव कालचातावन आर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाचेर देव भरपूर आशिर्वादांनी भरून ये म्हूण हांव सदांच मागतां. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हांव अनिता दुबयतावन म्हजी धूव अबिगेलाची साक्ष दिता. म्हजी धूव AB शेट्टी डेंटिस्ट्री करता. तें एग्जामा टायमार मस्त टेन्शनार आशिल्लें. आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें.
ते आमी सगळीं सांगतली हांव म्हजी चेडवाची एग्जाम बऱ्यान जावन ताणें बरे मार्क्स काडले इतलें सर केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजां जावन अर्घ दितां अर्घ दिवंक लेट केल्ल्याक बोगसाने मागतां आमचे खातीर दीस रात मागणें करच्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा अर्घां तुका जेजू महिमा तुका जेजू हालेलुया हालेलुया हालेलुया. I would like to give the testimony of my 19 months old son, Jonathan, who was suffering with bad cold and cough. We had visited doctor. He gave him the basic medication which did not work well for him. Then he was suffering a lot, and I had sent a prayer request to Divine Mercy Prayer Group and requested them to pray. They have sent me the word of God, and I started repeating to it, Jeremiah 17:14. And we revisited a doctor, and doctor put him under antibiotics. With the grace of God and with the prayer and medication both, he got healed completely. And I would like to praise God Almighty for this miracle healing, and would like to thank Brother Prakash and his team for praying continuously for us. God has blessed us with many other blessings. Thank you. Praise the Lord.